ड्रॉवाची सुरवात करता तर हांव मागता जे लोक सगळे भायर आसात तांणी मातशे भितर येवचे आनी हो ड्रॉ विटनेस करचो. ऑलरेडी कळाव जाल्लो आसा. आमी दिलगिरी व्यक्त करतात कारण आमी लॉटरीचेर मेन्शन केल्लें की 5 ड्रॉ जातलो म्हणून, पण काही कारणा खातीर आमकां हो ड्रॉ मातसो पोस्टपोन करचो पडलो. मुखेल सोयरे आयिल्ले आसात, तशेंच आमचे विशेश अतिथी आयिल्ले आसात. तर कार्यक्रम फुडें व्हरता आसतना हांव मागता आमच्या देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष श्री मधू नागू गांवकर हांच्या लागीं की तांणी 2 शब्द आपले उलोवचे. श्री नागनाथ बेताळ सातेरी वंदन करून हांगा उपस्थित असलेले आमचे सगळे भक्तगण आणि ह्या स्वातीच्या ड्रॉ आतां जावपा खातीर त्या फंक्शनाक हांगा आमचे सावर्डे मतदार संघाचे आमदार आमकां लाभल्या. तशेंच बाब संकेत आर्सेकार, सगळे आमचे देवालयाचे कमिटी मेंबर्स, इतर आमचे सगळे म्हणटा ते हांगा गांवभाव उपस्थित भावानो आनी भयणीनो, हांगा आज चड वेळ उलोवपाचो हें ना. तेन्ना मेन आमचे म्हणटा तें स्वातीचे ड्रॉ म्हणटा तें हांगा म्हणटा तें उद्घाटन हें ड्रॉ करपा खातीर हें आमकां आमच्या गॅस्टांच्या हाताच्यान म्हणटा आतां जातलें. तेन्ना हें जावपा खातीर आज ज्यो पळय आमच्या ही नविनीच म्हणटा ती सॉर्ट आमी ड्रॉ करपा खातीर म्हणटा घातलेली, ह्या निमित्ताक आमी म्हणटा तें तुमचो सगळ्यांनी लोकांनी हातभार लायिल्ले कडेन आसा आनी लोक ड्रॉ करपा खातीर म्हणटा ते रिजल्ट लागतलो आनी आमकां आपल्याक म्हणटा गाडी लागतली अशें उमेदीन म्हणटा आशी बाळगून आसा. देवाचे कृपेन कोणा वाट्याक नशिबात जें कितें आसा तें म्हणटा तें मेळपा खातीर हांगा आमी आतां म्हणटा तें आमच्या गेस्टां हातीच्यान म्हणटा उद्घाटन करतलें आनी ह्या ड्रॉवाक तुमचें सगळ्यांचें योगदान लागले बद्दल तुमकां हांव सगळ्यांक म्हणटा तें मानाचो मुजर करता आनी ह्या ड्रॉवाक म्हणटा उपस्थित गेस्टांचें म्हणटा तें हांव स्वागत करता. आनी फुडले चालीक म्हणटा तें आमच्या सेक्रेटरीक म्हणटा तें तेणें हांगा येवन म्हणटा तें फुडलें आमचें कार्य चालू दवरचें. सेक्रेटरी
रोहन गांवस देसाई बाब आयिल्ले आसा, ज्यांनी आमच्या लॉटरीच्या प्रिंटिंगा खातीर आमकां भरपूर मदत केल्ली. सपोज ते तर देवळाच्या आवारांत आसा जाल्यार तेणें मातशें वयर येवचें. हांव आमचे एक्स सेक्रेटरी विश्वेश बाब देसाय हांच्या लागीं मागता की ते तर आसत जाल्यार तांकां घेवन माचयेर येवचें प्लीज. कांय खिणाक आमी ड्रॉवाची सुरवात करतात. ड्रॉ करपा खातीर आमकां एक स्पेशलायज टीम मेळ्ळ्या, ती म्हणजे केपेची जी लॉटरी घालतात ती टीम आमच्या बरोबर आसा. आनी तितूंत भितर आसा बाब वल्लभ शेटकार, त्याच प्रमाणे आसात इच्छित फळदेसाय आनी बाब निलेश फळदेसाय. कांय वेळान आमी लॉटरीच्या ड्रॉक सुरवात करतात. भायर सोरतीचो कावंटर आमी बंद करतात. तेज्या पयलीं आयच्या मुखेल सोयऱ्याचें आमी स्वागत करया. हांव मागता आमच्या कमिटी मेंबरां लागीं श्री सुशांत बाब देसाय हांचे लागीं की तेणी आमचे आयचे कार्यक्रमाचे मुखेल सोयरे श्री गणेश भाऊ गांवकर हांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांचें स्वागत करचें. फुडले सुवातेर हांव मागता आमचे अध्यक्ष श्री माधू गांवकर यांच्या लागीं की तांणी पुष्पगुच्छ दिवन श्री संकेत बाब आर्शेकार हांचें स्वागत करचें. जो कावंटर आसा तो आमी थोड्या वेळान बंद करतात. सपोज कोणाक काडपाचें आसल्यार अजुनूय म्हाका दिसता एक 5 मिनटां आमी दिता ग्रेस.
त्याच भितर सद्याक आमचे मुखेल सोयरे आसात, आमचे विशेष अतिथी आसात, तेन्ना विशेष अतिथी म्हणून आमकां लाभलेले श्री संकेतबाब आर्शेकार हांच्या लागीं मागता की ताणें आमकां एक 2 शब्द सांगचे. हॅलो सगळ्यांक जय श्रीराम. बेताळाक नमन करून सगळ्यांक जात्रेच्यो शुभेच्छा दिता. तशेंच हांगा माचयेर उपस्थित आशिल्ले आमचे आमदार गणेश भाऊ गांवकर, तशेंच आमचे शंकरबाब गांवकर, तशेंच बाकीचे सगळे पदाधिकारी, देवालयाचे बाकीचे सगळे सभासद आनी तुमी सगळे आज ह्या सर्ती ड्रॉच्या कार्यक्रमाक सगळे जाण उत्साही आसा की ड्रॉ केन्ना जातलो काय म्हणून हो भाशणाचो कार्यक्रम भाऊ तशें नाका म्हणटाले. पूण ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान एक सांगन दिसता की ह्या देवळाचो परिसर जो आसा तो पोरूं कसो आशिल्लो सगळ्यांनी पळयल्लो, पूण अंदू 1 वर्सान कायापालट जालो तोय आमी पळयला. आमी फाटल्या आतां भाऊ आसा तेजे बरोबर आमी सगळे जाण मेळून काम करता, पूण हेजे पयलीं कोणाच्याच लक्षान येवं नाशिल्लें की देवळाचें हें काम करपाक जाय आशिल्लें म्हणून. पूण आमचें सरकार म्हणून काम करता आसतना हें काम हातीक येता आसतना कितलेशे कोट्यांचो प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट सोंपपाक पावला. तें सुशोभीकरण जर पळयलें जाल्यार इतली भितर कोणी आयलो नंतर इतले भितर इतलें बरें देवूळ आनी इतलें बरें एम्बियन्स आसा अशें कोणाक खरें दिसना. पूण हांगा येतकीर कळटा हें काम जर पळयलें जाल्यार इतलें बरें सुंदर काम जालां की हें देवळाचें नांव लौकीक गोंयभर पावतलें. ह्या सर्तीच्या आदाराचेर जो फंड जमा जातलो तोय देवळा खातीर वापरतलो. हांगा कांयशे देवळाचे इश्यूज आहा ते आमी ते कमिटीचे जे सभासद आहा ते फाटले खेप जेन्ना सर्ती रिलीज केल्ल्यो तेन्ना सांगताले की ते सगळे सोडयतले म्हणून. ह्या सगळ्या सर्तीचे हितून जो फंड येतलो तितूंतल्यान तेंचें तें काम जावचें अशें हांव देवाच्या पांया कडेन मागतां. आनी म्हाका हांगा आपयलो आनी उलोवपाक दिलें म्हणून सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा. जय श्रीराम. जय श्रीराम संकेतबाब, देव बरें करूं. फुडल्या सुवातेर मागता भाऊ लागीं की भाऊन आमकां 1-2 शब्द सांगचे. सगळ्यांक नमस्कार. खरें म्हळ्यार हो वेळ भाशण करपाचो न्हू आनी आयचे दिसा, म्हणून आज ह्या सर्तीच्या आबेरतुलाच्या निमतान आमचे मदीं हजर आसा आमचे ह्या देवस्थानाचे अध्यक्ष आमचे मधुबाब आसा, म्हजे मित्र संकेत आसा, हांगा शंकर आसा आमचो, बाकीचे सगळे कमिटीचे मेंबर, सगळ्यांची नांव घेवपाक वचना आनी म्हाजे मुखार बसलेले सगळे भावी. हांगा म्हाका पयलीं योग मेळ्ळो कितें करपाचो की सर्तीचे जेन्ना पळय स्टार्ट केली विक्री स्टार्ट तेन्ना आमी हांगसर येवन हो कार्यक्रम केल्लो आनी आज आमकां हे सर्तीचे आबेतूल करपाची संदी मेळ्ळ्या. सर्ती सगळ्यो चडश्यो सर्ती गेल्या आनी तें आतां आबेतूल हांगा जातलें. पूण हांव एकच सांगता तुमकां, जशें आमच्या संकेत बाबान सांगलें जावं मधून सांगलें की यो रे दिपक बाब, तर हें करता आसतना एक उद्देश आसता की कित्याक लागून हें करपाचें. तर ह्या लोकांनी एक बरी गजाल केली कितें की ह्यो सर्ती सगल्यो ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो घालून इन्कम जो पळय जाता त्या इन्कमाच्या आदाराचेर देवळाक जावं देवाच्या हांगसरल्या खंयच्या कामाक तो खर्च करप. त्या खातीर तेंचे सगळ्यांचें आमी अभिनंदन करपा जाय. आनी बरे भाशेन तेणी म्हाका दिसता ते हो सगळो विशय आज पर्यंत हांगा पावयला. ते सगळे गाडी हाडून दवरल्या, ते सगळी स्कुटरी हाडून दवरल्या, पळयल्या तुमी पळोवना, ते हाडून दवरल्या. तर आतां सर्तीच्या आबेरतूल जातरी कोणा कडेन सर्त आसा कोणाक लागल्या ताणें ताबडतोब व्हरपाचें. लक्षांत दवरा, इतलो सगळो पारदर्शक वेव्हार आसा. त्या खातीर सगळे कमिटीचें हांव अभिनंदन करतां आनी हांकां विनंती करतां की हें आबेरतूल करपाक चालू करया. परत परत तुमी संदी दिली आमकां तुमच्या मुखार उबी रावपाची, त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे आभारी आसा. त्याच प्रमाणे ह्या सगळ्या 5 देवाचे आमचे नागनाथ, बेताळ, सातेरी, सांगेली आनी गाडोळस ह्या देवाचे सगळ्यांचे स्मरण करया
आनी फुडले कामाक आमी सुरवात करया. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं भाऊ. आमचे अनेक विशेष अतिथी दीपक पाऊसकर भाऊ बी येयल्ले आसात. तर आता चड वेळ घेनासतना आमी ह्या ड्रॉवाक सुरवात करया. तर आयज अशें सांगिल्ली जी स्पेशलायज टीम जी केपेच्या लॉटरीची मॅनेजमेंटाची टीम आसा ते आमकां येयल्ले आसा. इच्छित फळदेसाय बाब, निलेश फळदेसाय आनी वल्लभ शेटकर. आतां हांव सद्याक मागता बाब निलेश फळदेसाय हांचे लागीं की तांणी मातशें आमकां मार्गदर्शन करचें आनी हो ड्रॉ करून करपाक सुरवात करची. हॅलो. जशें तुमी आयज हांगा आतुरतेन वाट पळयतात, आयज हे श्री बेताळ देवस्थानाक नमन करून आयच्या दिसाक जे तुमी आतुरतेन वाट पळयता, जो महाप्रसाद पावती कुपन्स जे तुमी पळयता इतले दीस इतले म्हयने, जे हे देवस्थान कमिटी आनी तुमी सगळे गांवकार लोकांनी इतली मेहनत घेतलेली आसा आनी देवाची इतली प्रगती आनी हे देवूळ बरेंशें सुंदरसो वातावरण आसा. आमी हांगा केन्ना पावले नाशिल्ले, पयले फावट पावला. थंय नागनाथ देवस्थानाक पळयलें, बरें सुंदरशें देवूळ हें केल्लें आसा. आनी हे तुमकां एक खरोच अभिनंदन करता आमी आमच्या कडच्यान. तुमकां एकदां तुमी एक ताळी मारून तुमच्या खातीरच करात. म्हळ्यार एक सुंदरशें बरें आमकां पळोवपाक दिसलें आनी गांवाचो सगळो प्रतिसाद लोक आयिल्ले त्या प्रमाणे. आनी आतां फुडें वचतना आमी आतां कुपनाची सुरवात करुया. महाप्रसाद पावती कुपनाची नंबर्साची ड्रॉची. सर एकदां परत तुमकां पावती कुपन्स आसा जे आतां फर्स्ट प्रायज आसा, जे फर्स्ट प्रायज आसा टॉयोटा इनोवा क्रिस्टा आसा. जो सेकंड प्रायज आसा महिंद्रा थार. थर्ड प्रायज मारुती अर्टिगा आनी फोर्थ प्रायज मारुती स्विफ्ट. परत वॅगनर आनी मागीर बुलेट आसा आनी मागीर डिओ आनी मागीर एक्टिवा आसा. अश्यो 10 प्रायजीस आसा टोटल. 5 बायक्स, 5 कार्स आनी 5 बायक्स आसात. आमी सगळ्यान पयलीं तुमकां हांगा जे नंबर्स पळयतात, हांगा सगळे नंबर्स दवरिल्ले आसात आनी आमी ओपन करून दोनी डिजिट्स आनी वर्ड्स दोनी हेतूर दवरिल्ले आसात आनी क्लियर बरयल्ले आसात. म्हणून आमी प्रेक्षकां मदीं लोकांक थोड्यांनी वयर येवचें आनी मुद्दम एकदां व्हेरीफाय करचें, म्हणल्यार तुमची खात्री करची. म्हणल्यार फाल्यां कितें आसा जाल्यार हेजेर डावट उरपाक नाका. कित्याक आमी ज्या पद्दतीन करता तसोच ड्रॉ हांगाय तेंचोय जातलो ट्रान्सपरंट पद्दतीन. म्हणून तुमी एकदां वयर येवन तेजी पळोवणी करची. गेस्टां मदीं कोणीय आसात मातशें येवचें. प्रोफेसर संजय सावंत सर मातशी एकदां तुमी पळोवणी करची. मातशें वयर येवप म्हणल्यार ऑथेंटिकेट कशें जातात. मातशें तुमी येवन एकदां चॅक करात. कोणीय अशें येयात. हय चला, कोणी येनात म्हणटकीर आमी फुडचे कार्यावळीक सुरवात करुया. आमचे जे पयले प्रायज आसा टॉयोटा इनोवा क्रिस्टा, तेजे खातीर आमी आतां जे हे आसात हे डबे पळयतात तुमी आनी प्रायज जे तेंचे नंबर्स आसात. स्टार्टींग नंबर 00001 तो 7000 म्हणल्यार लॉटरी कुपन्स आशिल्ल्यो, महाप्रसाद पावती कुपन्स. म्हणून ह्या डब्या भितर 1 ते 6 नंबर आसतले. ओन्ली 0 ते 6 नंबर ह्या डब्यान आनी बाकीचे सगळे डब्या भितर 0 ते 9 नंबर आसतले. आमी 1 2 3 4 5 डबे 5 डिजिटाचे. तुमी हांगा हांव तांकां सगळ्याक दाखयता आनी एकदां डब्या भितर सगळें हें करता.
चला ज्या सुवाळ्याची तुम्ही आतुरतेन वाट पळयता तो सुरवात करूया. पयलें जे फर्स्ट प्रायज आसा ती टॉयोटा इनोवा क्रिस्टा विथ कॅश प्रायज ऑफ 9,33,000 आनी आयच्या दिसाचो पयलो नंबर जो काडपाक आमी मागतात आयच्या सुवाळ्याचे तुमचे मुखेल सोयरे तशेंच सावड्डे मतदारसंघाचे आमदार श्री गणेश गांवकर. कॅमेरामॅनाक मातशें डिजिटाचेर फोकस करात. नंबर आयिल्लो आसा 5. फर्स्ट प्रायजा खातीर टॉयोटा इनोवा क्रिस्टा खातीर फर्स्ट नंबर आयिल्लो आसा 5. आतां हांव मागता दिपक पावसकर सरा कडेन तेंच्यांनी सेकंड नंबर काडचो. णव नंबर आयिल्लो आसा बरयल्लो आसा थंय 5-9 इनोवा क्रिस्टा खातीर. तिसरो नंबर Number 3. Third number is 3. 593. हांगा संकेताक हय कोण आसा हय तुमी कशें आसा हय सिक्वेन्स म्हाका हय हय आं फोर्थ नंबर इज नंबर 1. हॅलो 5 नंबर 5 परत 5 आयिल्लो आसा. इनोवा क्रिस्टा खातीर पयलो इनोवा क्रिस्टा खातीर नंबर जावन आसा 59315. लक्षांत दवरा 59315. सेकंड प्राइज आसा महिंद्रा थार तेज्या खातीर पयलो नंबर काडुया. संकेता कडेन मागता ताणें नंबर काडचो. पहिलो नंबर 4. सेकंड प्राइजा खातीर पहिलो नंबर 4. नंबर 1 सेकंड नंबर आसा 1. 4-1. नंबर 4 4-1-4. चौकार चढ जाल्ले आसा.
देंवता आमी अगेन 4 T20 मॅच कशी दिसता 4-1-4-4 0 शेवटचा नंबर असा 0 महिंद्रा थार 4-1-4-4-0 आता वळूया तिसऱ्या प्रायजा खातीर थर्ड प्राइज जावन आसा मारुती अर्टिगा कॅश प्राइज 4,33,500 मारुती अर्टिगा थर्ड प्राइजा खातीर पयलो नंबर आसा 5 नंबर 5 नंबर 5 ऑडियन्सांतले कोण भुरगे मातशे हय भुरगे मातशे फुडें येयात. ऑडियन्सांतले कोण आसा ती फुडें यात हय नंबर 9 सद्या हय 3 जाण पुरो नंबर 6 परत एकदा पळया 596 चौथो नंबर त्याने मायकर सांगली 5 नंबर 5 5 परत 5 हय अर्टिगा खातीर नंबर आसा 59655 आता आमी वळूया फोर्थ प्राइज मारुती स्विफ्ट आता प्रेक्षकां मदीं कोणी लेडीज आसा कोणी आसा मातशी जाल्यार वयर येवची फोर्थ प्राइजा खातीर पयलो नंबर काडटात नंबर 4 फोर्थ प्राइजाचो पयलो नंबर आसा 4 दुसरो नंबर काडटा मातशें द्या हें कर हय झिरो नंबर 040 5
तिसरो नंबर आसा 2 402. ऑडियन्सा मदी कोणी आसा जाल्यार नंबर काढात. लाईव्ह शूटिंग करता मातशें रिकॉर्ड. 6. नंबर दाखय. नंबर दाखय ताका तो शूट करता. हय ओपन नंबर 6 4026. कोणी या हांगा ऑडियन्स. ऑडियन्सा मध्ये मागता मातशें येवचे भाऊ. 8. 8. 8. लास्ट डिजिट आसा 8 40268. मारुती स्विफ्टा खातीर सगळे इवन डिजिट्स 40268. हांव मागता ऑडियन्सा पैकी कोणीय मातशें वयर येवचें. बेगीतली बेगीन आनी सरप्रायजीस आसात. बेगीतली बेगीन काडुया. या हय या फुडें यो. येस मारुती वॅगनारा खातीर 5th प्रायजा खातीर पयलो नंबर काडुया. झिरो. नंबर 0. 5th प्रायजा खातीर पयलो नंबर आसा 0. दुसरो नंबर पळोवया. 4. नंबर 4. नंबर 6. नंबर 6 046. चौथो नंबर 9. 9 0469. शेवटचा नंबर 9. अगेन 9 04699. फिफ्थ प्राइजाचे नंबर आसा 04699. आता 5 गाड्यांचे नंबर्स डिक्लेअर झालेले आसात. आता आम्ही वळूया 6th प्राइज बुलेट हंटर 350. परत प्रेक्षकांमध्ये मागता वयर येवचे. कोणी यात फुडें या. 5 जण. व्हेरी गुड. या. सिक्स प्राइजा खातीर पयलो नंबर आसा. मातशें अशेंच राव. अशें राव. नंबर 4. फाटी एका भुरग्याक मातसो घ्या पयलीं. नंबर 4. नंबर 4
6 प्राइज पयलो नंबर आसा 4. Number 2. Number 2. नंबर 2 4 2. आतां हेका राव मातशें व्हडलो गेस्ट आसा नंबर काडपाक आयिल्लो आसा तेका मातशी वाट करात. Number 6. नंबर 6 बाबून सामकी 6 मारलेली आसात. 4 2 6. Three. 3 चौथो नंबर आसा 3. 4 2 6 3. लास्ट नंबर बुलेटी खातीर 5. 5 5 बुलेटी खातीर नंबर आसा 4 2 6 3 5. आमचे स प्राइज जाल्ले आसात. सातवी प्राइज आसा एक्टिवा. मागता प्रेक्षकां मदीं फुडले 5 जाण वयर येवपाक. सिनियर सिटीजन्स कोणी आसात वयर यात. कोणी वयर यात. 5 जाण कोणी वयर यात. यात या. एक्टिवा खातीर पयलो नंबर 4. 4. दुसरो नंबर आसा Number 2. नंबर 2. हांगा नंबर काडपाक चाचा सिनियर सिटीजनाचे कार्ड घेवन आयिल्लो आसा. तिसरो नंबर आसा 0 नंबर 0 4 2 0 420 सध्या तरी. Three. 3 4 2 0 3. शेवटचो नंबर एक्टिवा खातीर 7. 7 4 2 0 3 7. आता 8th प्राइजा खातीर मातशें राव हय राव. आता 8th प्राइज आसा एक्टिवा. हांव मागता कोणी आसा जाल्यार वयर येवचे 5 जाण आनी 3 जाण जाय आमकां 2 जाण. ओके पाविल्ले आसा. एथ प्राइजा खातीर पयलो नंबर काडुया. Five.
नंबर 5. One. Number 1. Number 5. Number 5. 515. Four. Number 4. 5154. शेवटचा नंबर 2. 51542. एथ प्राइज असा 51542. आणि 5 जण आमकां जाय. नाइन्थ प्राइज असा होंडा डिओ. नाइन्थ प्राइजा खातीर पयलो नंबर असा 4. नंबर 4. कितले प्रयत्न करा. Nine. नंबर 9. 49. Eight. 8. 8. नंबर 8. बाबून बरो नंबर काडिल्लो आसा 498. Four. 4984. शेवटचा नंबर 9 प्राइजा खातीर Number 6. नंबर 6. नाइन्थ प्राइज जी आसा 49846. होंडा डिओ 49846. आजच्या दिवसाचो शेवटचे प्राइज. हय. आजच्या दिसाचो शेवटचे प्राइज 10th होंडा डिओ. पहिला नंबर काढतात दोन तीन काढतो म्हणून आता 3. नंबर 3. नंबर 3. पहिला नंबर 10वी प्राइजाचो वेगळो आंकडो आयिल्लो आसा.
2. Number 2. 3-2. Seven. Number 7. 3-2-7. Number 0. 3-2-7-0. आणि शेवटचा नंबर 1-3-2-7-0-1. श्री बेतळ देवस्थानाचे 10 कुपनांचो नंबर जाहीर जाल्ले आसात. जाय पडटलो. आम्ही पळयतात टॉयोटा इनोवा क्रिस्टा खातीर 59315. सेकंड प्राइज महिंद्रा थार 41440. थर्ड प्राइज मारुति अर्टिगा 59655. फोर्थ प्राइज 40268. फिफ्थ प्राइज मारुति वैगनर 04699. सिक्स प्राइज बुलेट 42635. सेवेंथ प्राइज एक्टिवा 42037. एथ प्राइज एक्टिवा 51542. परत 9th प्राइज 49846. 10th प्राइज 32701. सगळ्यांनी मंडपात मातशें बसून रावचे. थँक्यू निलेश बाब, इच्छित बाब आणि वल्लभ बाब. एक बरो ट्रान्सपरंट लॉटरीचो ड्रॉ आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. कार्यक्रम फुडें व्हरता आसतना मागता आमच्या अध्यक्षा लागीं श्री मोदू गांवकर यांच्या लागीं की त्यांनी एक स्मृती चिन्ह आमच्या गणेश भाऊ गांवकराक दिवन तांचो भोवमान करचो. तशेंच हांव मागता सुशांत देसाय हाजे लागीं की तांणी स्मृती चिन्ह श्री दीपक प्रभू पावसकर हांकां दिवन तांचोय भोवमान करचो. फुडले सुवातेर हांव मागता आमचे उपाध्यक्ष श्री शंकर बारकेलो गांवकार हांणी स्मृती चिन्ह संकेत बाबाक दिवन तांचोय भोवमान करचो. तशेंच आयच्या रिजल्टाक आमकां एक ट्रान्सपरंट रिजल्ट करपाक मदत करपी निलेश फळदेसाय एंड टीम हेंचोय आमी भोवमान करतले. हांव मागता आमचे आमदार भाऊ फुड्याक श्री गणेश भाऊ गांवकारांच्या लागीं आनी निलेश बाबाक स्मृती चिन्ह दिवन तांचो भोवमान करचो. तशेंच फुडें हांव मागता दीपक भाई पावसकर हांच्या लागीं की तांणी स्मृती चिन्ह दिवन बाब इच्छित फळदेसाय हांचो भोवमान करचो. इच्छित बाब प्लीज. तशेंच हांव मागता श्री संकेत कांत आर्शेकर हांच्या लागीं की तांणी स्मृती चिन्ह दिवन वल्लभ बाबाचोय बीन भोवमान करचो. आयच्या माचेर हजर आशिल्ले आमचे विद्यमान आमदार तशेंच GTDC चेअरमॅन गणेश भाऊ गांवकार, XPWD मिनिस्टर, तसोच पयलींचे आमचे आमदार दीपक भाई पावसकार आणि आमचे संकेत बाब आर्शेकार, त्याच प्रमाणे इतर आमचे कमिटीचे पदाधिकारी आणि तुम्ही सगळे आयज ह्या कार्यक्रमाक आयले. आमकां लॉटरी जो कार्यक्रम आसा तो म्हणजे जो प्रोजेक्ट आमी घेवन मुखार गेल्ले ताका तुमी तेंको दिलो. असोच तेंको तुमी येणाऱ्या वर्साक येणाऱ्या काळाक ह्या देवस्थान कमिटीक तशें देवालयाक दितले आनी भरभरून तुमी फुडें बी सगळ्यो गोश्टी करपाक आमकां मदत करतले अशी आशा बाळगता. लोकां लागीं मागता की हो कार्यक्रम सोंपलो पूण आमची पारंपरीक जी पावणी आसतली ती आमी काही खिणाक सुरू करतले. तेन्ना कोणें हांगच्यान उठचें न्ही आनी सद्याक पावणेक प्लीज सहभागी जावचे. देव बरें करूं.